आयकलें आतां की फोटींगपणां जे स्टेजींचेर जी प्रेस कॉन्फरन्सां घेवन एक्सपोज जो केल्लो आयज ते वांगडा आसा आनी वांगडा रावन कितें करतले आनी हो जो खटप्पा आसा हो कितें करतलो परत फोटींगपणाचे धंदे हे जे गोंय सोंपोवपाचे धंदे आसा पळय हे चालूच उरतले. फोडाचो एक एम्प्लॉई आसा जो एम्प्लॉई तेणेन एलिगेशन केले थोडी एलिगेशन केली काल जशें स्टेटमेंट जे हांवें काडलेलें की हो जो विजय सरदेसाय आसा हो खटप्पा म्हणून आनी हे स्टेटमेंट हांव परत एकदां सांगपाक सोदता. हो क्वेश्चन जो आसा तो म्हाका मिडियान केल्लो तो स्टार्टिंगूच तेणें म्हटलें की इंडिया अलायन्साचेर भायर सरतात पयलीं स्टेटमेंट आमचो आसलो आमचो इंडिया अलायन्साचेर आसलो आमचो स्टेटमेंट जो आसलो तो आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचें जे काम कितें करपाचें आसा हेजेर आसलें. जेन्ना आमकां क्वेश्चनिंग केली मिडियान तेन्ना हो स्टेटमेंट केलो कारण एकूच आसलें कित्याक तेन्ना जो मिडियान क्वेश्चन केल्लो की तुमकां मशिनरीज म्हणटा म्हणून जो विजय सरदेसाय आसा आमी रेव्होल्युशनरीज न्हू मशिनरीज म्हणटा म्हणून. आतां हो विजय सरदेसाय तेणें आतां जो ताचो एम्प्लॉई आसा तेणें एक स्टेटमेंट केल्लो आसा की लॉयल एक शब्द यूज केलो तेणें हो लॉयल आसा म्हणून विजय सरदेसाय लॉयल म्हाका आसपाक येता आनी म्हाका दिसता की गोंयचे लोक आसतले गोंयचे लोक कित्याक आसतले आयज प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा हो कितलो लॉयल आसा तो आनी कितली फोटींगपणां म्हणजे बिट्रियल केल्लो आसा लॉयलाक ऑपोजीट म्हणटा तो बिट्रियल नंबर 1 बिट्रियल ऑफ गोवा म्हटल्यार जी सुरवात केली बिट्रियल करपाक ती म्हणजे विजय सरदेसाय. 2017च्या इलेक्शनार जेन्ना निवडून येयले आनी 17 होच विजय सरदेसाय म्हणटालो जो बीजेपीक जॉईन जाता जावं डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली जो बीजेपीक सपोर्ट करता तो गोंयकारांचे म्हणजे 90% गोंयकार जे आसा त्यांची कस म्हटल्यार श्राप लागतले श्राप आनी तोच विजय सरदेसाय जेन्ना निवडून येयले 3 आमदार तेंचे निवडून येयले तेन्ना होच विजय सरदेसाय पयलो असलो उडी मारून ते सायडीन वचपाक आनी बीजेपीचो सरकार करपाक. याद करून दिवंक सोदता विजय सरदेसाय टीसीपी मिनिस्टर आसलो आनी टीसीपी मिनिस्टर आसलो ताका फॉट मारून जेन्ना जाले मशिनरी जो म्हणटा पळय हो मशिनरी आसा हो मशिनरी म्हणून बीजेपीक जॉईन जालो बीजेपीक गेलो टीसीपी मिनिस्टर जालो डेप्युटी सीएम जालो बीजेपी सरकारान डेप्युटी सीएम जालो आनी मागीर ताका जेन्ना फॉट मारून भायर काडलो तेन्ना बोवाळ मारपाक लागलो. आपणाचे कॉन्स्टिट्युन्सीचो एमएलए जावन तो म्हणटा की बीजेपीक लीड मेळपाक शकता म्हटल्यार हो खटप्पा न्हू जाल्यार आनी कितें. हो आनी एक प्रश्न व्हडलो कित्याक प्रत्येक वेळा ही फोटींगपणां जी आसा ही विजय सरदेसायची एक्सपोज जाल्ली आसा आनी हे जे जॉईंट वेंचर म्हणटा जॉईंटली वचपाक सोदता कोण कोणाचो घात घेत आनी कोण कोणाचे कशें कितें करीत नेम ना. आयकलें आतां की फोटींगपणां जे स्टेजींचेर जी प्रेस कॉन्फरन्सां घेवन एक्सपोज जो केल्लो आयज ते वांगडा आसा आनी वांगडा रावन कितें करतले आनी हो जो खटप्पा आसा हो कितें करतलो परत फोटींगपणाचे धंदे हे जे गोंय सोंपोवपाचे धंदे आसा पळय हे चालूच उरतले.